सगळीं उबी रावया. सुरवातेक गीत गावया. A5 पेज नंबर 3. Burdia pokin somlia kayon koruneta viswas toruneta Bapa muka lukareta Amyan Sultan Bapa Bozuk yetau tukang Amyan Sultan Bapa Bozuk yetau tukang सगळ्याक तुमकां भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन बरो दीस आयचो मागता. आयचे मिसाची भेटेन मागुया सिंथिया आनी सावियो, तशेंच लिजिया फेर्नांदीश, तशेंच रॉक आनी सोनिया मेंदीश तांच्या कुटुंबा खातीर, स्टेफी जे भलायके खातीर, फाबियो डिसोजा ताचो बर्थडे आयज मागुया भलायकी, न्यूसन कार्दोजो ताकाय भलायकी आनी तशेंच डायस फॅमिली आर्गां दिता भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन मेळिल्ल्या उपकारां खातीर. जायत्यांनी आपल्यो गरजो घालूंक लायल्यात. एकलो कुवेटाक आसा, एक्सिडेंट जावन बरोच पेरीक आसा, ताजे खातीर मागूंक लायतात. आनीक एकल्याचो पार्थ बरो जावंक नेसायचें मागूंक लायतात. कातीची पिडा एकल्या नेसायचो आनीक एकलें तोरणाटें ताकाय जाल्ली आसा पुणेचे, ताजे खातीर मागूंक लायता. आनीक एकल्याक विजा मेळपाक आडखळी आसात त्यो पयस जावंक मागूंक लायता. आनीक एकलो आपल्या कामा खातीर मागूंक लायता. रायची एक वस्तोरी कॅन्सराचे पिडेंत आसा, निमाणी स्टेज मुतला, ह्या खातीर तिचे खातीर खेरीत भाशेन मागुया. जायत्यांनी आपल्या खातीर मागूंक लायला. तांचो हे मिसाचे भेटेन उगडास करुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी Amen. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सवय आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आदवेंताच्या काळान पयरच्या दिसा भितर सरल्या. येजूच्या येण्याचो काळ, ताच्या जल्माचे पुर्वेक आमी तयार जाता. आनी ह्या जेजूची आमकां खरी ओळख मेळटली जाल्यार आयच्या पयल्या गितांतल्यान आमी म्हटलां, आत्म्यान स्वतान बापा भोजूंक येता हांव तुका. देवाच्या आत्म्या विरेत, देवाचे जाणवाये विरेत, देवाच्या उजवाडा विरेत आमच्यान ताची ओळख, ताच्या पुताची ओळख घेवंक आमी शक्य ना. होच पवित्र आत्म्याचो उजवाड मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां दी म्हूण मागुया. ही पवित्र मिसाची भेट बरे भशेन आमकां फायद्याची जावं, आमच्या पातकांचो उगडास करून बोक्षणे मागुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवाक आनीक तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे बेसोद भाग्येवन सदां सांकवार मारये सगल्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनीक तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्ववेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोमिया काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा,
आमची खालती मागणी तुवें आयकून घे आनी कोश्टां दुखींनी वळवळटल्यांक आदार दी. तुज्या पुताच्या येण्या वरवीं आमकां बुजवण मेळूं आनी आदल्या खोटेपणान आनी मी परतून भश्टोवंक निर्मी नाका. हे आमी मागता आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जेसीच्या कुलांक एक कोंब फुट्टलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजतली. ताचेर सर्वेस्पराचो आत्मो देंवून येतलो, जाणवायेचो आनी विवेकाचो आत्मो तो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी विरांतीचो आत्मो तो. तो वयल्या वयर पळोवन न्यायनीत करचो ना, लोकांचे आयकून तो फकाणां मारचो ना, पूण प्रमाणीकपणान तो दोलदिऱ्यांक नीत करून दितलो आनी पृथ्वीच्या लानवीक कालत्या लोकांक खातीर फावो तो निर्णय घेतलो. ताचो सोप निश्ठूर मनशांक मार घालचे बोडी. एक उतर उलोवन तो कोट्या मनशांचो नाश करता. प्रमाणीकपणान ताच्या पेंकटाचे आंगले आनी सोत ताचे कोमरेची पडटो. कोलो आनी मेंढरो सांगाता जियेतात आनी बुडकुलो बोकुडलो बिबट्या वागाचे कुशीक आड पडूंक पाटी सोरना आनी पाडकुलो आनी शिवाचे पोर बरोबर वेतात आनी एक सुपुल्लो भुरगो तांकां राखता. गाय आनी आश्वेल इश्टागोतीन भोंवतात आनी तांची पोरां एकठांय न्हिदतात आनी शिव बैला भाशेन तोंड खाता. दुदाचे भुरगे सोरपाचे दोलीशी खेळटा. सुपुल्ले भुरगे फुडशाचे बिलखान हात घालता. म्हज्या आख्या पवित्र पर्वतार ती कांयच वायट करिनात व नुकसाण दिनात. दर्याक उदकाची भरती येता तशी सर्वेस्पराची ओळखीन सगलो देश बरोन येता. त्या दिसाक जेसेचे पाल सगल्या परसांक एकुणा कशी उबे रावतले. सगळीं राष्ट्रां ताका सोदून येतलीं आनी ताचें घर मोमेवंत जातलें. देवाचें उतर हें. देवाचें उदकार. आमचो जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. सगळीं म्हणुया. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. देवा राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोजेची मुंचबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळ्यांक नीत करून दितलो. जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. ताच्या कालार बसतली प्रमाणीकपण आनी शांती. चंद्रीम आसोसोर शेकांचेक ती तोखतली. एका दोर्यार्थान दुसऱ्या दोर्यापुऱ्यान न्हंयचे देगेरतान पृथ्वीचे शिमेपुऱ्यान चलतली ताची राजवट. जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. उलो मारतल्या गरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दोलदिऱ्यांची आनी दुबळ्यांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. सदांकाळ ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसोर तें तोगूं. पृथ्वीची सगळीं फुलां ताका लागून आपूण सदो म्हणटलीं. सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. उद्गार. Sui sorvespora, sui sorvespora.
sui solves pora, sui solves pora. पोले आमचो सुमी आपलें बोल दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकाचे दोळे उगडटलो. Sui solves pora, sui solves pora, sui solves pora, sui solves pora. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. Dulce soveasu, लोकाप्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ पडतोमा. moima tuca somia. एकदा पवित्र आत्म्याचे खुशालकायेन बरोवन जेजून मुळे बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्ल्यांक त्यो उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका वाखाणटां. वय बापा तर हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पूत कोण तो कोणूच नकळो बगोर बाप आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बगोर पूत आनी बाप दाखोवन दिवची पुताक खुशी आसत तो मनीस. आनी आपल्या शिसा वाटेन वळोन ताणें म्हळें तुमी पळेतात तें पळयतले दोळे भागी. तर हांव तुमकां सांगतां तुमी पळेतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी राजा आशिल्ले पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ तो महानीय. Vacani tuca Christa. बोगाळ भाव न्हू एका दिसा दोग तरणाटे एकलो शिकलोलो एड्युकेटेड लिटरेट आनी दुसरो गरीब नेणार शेतकामती पुअर इलिटरेट फार्मर. दोगूय तरणाटे एका साधूशिया येवन म्हणूंक लागले आमी तुजे शीश जावंक सोदता. आमकां जाणा जावंक जाय देवा विशीं. तुवें आमकां सांगचें देव कोण तो. टेल अस हू इज गॉड. आनी हो तांचो प्रस्न आयकून त्या साधून तांकां अशें सांगलें जाबाब दिलो ना. देव कोण म्हळ्यार ताणें जाबाब ताणें सांगलें हांव तुमकां 8 दीस दितां. आय गिव यू अ वीक टायम. यू गो एंड फायंड आउट हू गॉड इज. 8 दीस एक सुमान तुमकां दितां. तुमीच ताचो जाबाब पयलो तुमचे वस्तूंकी सोदून काडात. मागीर हांव तुमकां सांगतलो. देवा विशीं जाय तें तुमकां शिकयतलो. पूण आतां 8 दीस तुमकां हो एक होमवर्क कसो तो घरा तुमी करचो. चलात. शिकलोलो आसा तो तरणाटो वेगळी वेगळी वचून पुस्तकां वाचूंक लागलो. देवा विशीं कितें मेळटा तितलें ताणें बरोवन काडलें. म्हायती घेतली त्या पुस्तकांनी कितें कितें मेळटा ती आनी बरी तयारी करून तो आयलो. दोगूय ते आयले 8 दिसां उपरांत. आनी हो शिकलोलो आसा तो उमेदीन बरोवन आयलो आनी ताणें सांगूंक सुरू केली देव म्हळ्यार अशें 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 अशें. आपली सगळी म्हायती देवाची कितें मेळ्ळ्या ताका पुस्तकांनी तितली त्या गुरूक ताणें सांगली त्या साधूक सांगली. आनी साधू ओगोच रावलो. मागीर तो दुबळो नेणार शेतकामती तो तरणाटो मातसो भियेलो निर्वोज जालो. कित्याक ताणें कांयच वाचूंक नासलें. कित्याक ताका वाचपाक बरोवपाकूय कांय येनासलें. मातसो गडबडलो. ताणें कितलें बरे भाशेन सांगलें. आतां हांव कितें सांगूं कितें सांगतलो हांव कांयच नकळो. आनी ह्या तरणाट्यान ह्या दुबळ्या तरणाट्यान अशें त्या साधूक सांगलें म्हाका
देवा विशीं असलें कांयच मेळूंक ना. आय कूड नॉट फायंड एनीथींग अबाउट गॉड except he is the author of my life, of my family and of all. इतलेंच सांगलें. म्हाका देवा विशीं कांय मेळूंक ना, कित्याक हांव वाचूंक बरोवंक नको, खंय म्हायती म्हाका मेळूंक ना. हांव इतलेंच जाणा, देव म्हज्या जिविताचो, म्हजे फामिलीचो आनी सगल्यांचो धनी. ही इज दी ऑथर ऑफ माय लायफ, ऑफ माय फॅमिली एंड ऑफ ऑल. आपली आवय तो म्हणूंक लागलो फुडें, आपली आवय 4-5 दीस फाटीं बरीच दुयेंत जाली देरेपेत. हांव नासलो आनी घरान ती दुयेंत जावन देरेपेत वळवळटाली आनी त्याच वेळार आपूण पावलो. मागीर तिका सगलो इलाज केलो वय जागेर व्हरून आनी हेर ट्रातामेंट दिवन, आनी हें सगलें वेळार घडलेल्या खातीर ती म्हजी आवय बरी जाली. आयज ती बरी आसा. 4-5 दीस जाली, नाल्यार ती मरून वचपाची. तो म्हणटा, आय रीच्ड होम एट द रायट टायम. एट द रायट टायम आय रीच्ड होम. सारक्या वेळार, त्या वेळार, जाय त्या वेळार हांव म्हज्या घरा पावलो आनी म्हज्या आवयचो जीव वाटायलो. आय एम व्हेरी थँकफूल टू गॉड आनी टू यू ऑल्सो. अशें ह्या दुबळ्या गरीब शेतकाऱ्यान जाबाब दिलो, सादो जाबाब. ताणें व्हडलें भाशण केलें, व्हडलीं डेफिनेशनां सांगलीं, देव म्हळ्यार कितें कितें माहिती पुस्तकांतली, पूण हाणें सादी. आनी हो ह्या दुबळ्याचो, नेणार तरणाट्याचो जाबाब आयकून त्या सादून म्हळें, शाबास, तुका देवा विशीं कितें तें कळ्ळां, तुका अनुभव मेळ्ळा. कित्याक ह्या तरणाट्यान, ह्या गरीब नेणार तरणाट्यान जो जाबाब दिलो तो ताच्या जिवितांतलो जाबाब, न्हय पुस्तकांतलो. त्या शिकलेल्या भुरग्यान पुस्तकांतल्यान तो जाबाब दिलो. पुस्तकां वाचून, ही ती पुस्तकां वाचली, माहिती एकठांय केली. इलास्ट्रेटेड नॉलेज म्हणटा अबावट गॉड. आपलें कांय ना, हें कितें सांगता, तो कितें सांगता तें सांग. ह्या गरीब नेणार तरणाट्यान जाबाब दिलो आपल्या काळजांतलो. काळजांत हांव ताची ती उतरां आयलीं. आपली आवय हें जाली आनी कितें जाली, सादी उतरां देख. आनी ताणें जाबाब दिलो तो ताच्या तकलेंतलो जाबाब. तो तकलेंत उरलो, कितें माहिती घेतल्या ती हांगासरूच उरल्या, हांगा जिवितान पावो. आनी ह्याच खातीर त्या सादून ह्या नेणार तरणाट्याच्या जाबाबाक शाबासकी दिली. हो तुजो जाबाब सांग. आयज शुभ वर्तमानांत असलीच खबर आमी आयकल्या. जेजू एक खुशालकायेन बरोवन वाखाणणेचें मागणें देवाक कोत्ता. तो म्हणटा, पवित्र आत्म्याचे खुशालकायेन बरोवन जेजू म्हळें, बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक तुवें लिपोवन दवरल्योय आनी सोपुल्ल्यांक त्यो उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका वाखाणटा. जेजूची उतरां. जाणार शाणे ते तकलेन चलतात. आमी जाणां, नेणार मनीस आपल्या सादेपणान चलतात, पाती येतात. कित्याक ते स्वताक उक्ते आसात. देर इयर्स, देर आयज एंड इयर्स आर ओपन टू द ट्रूथ. स्वताक उक्ते आसात. शिकलेले, मातशी 2 घंटा शिकलेले, हें कशें जावंक जाता, हें कितें तें कितें, तर्क वितर्क करतात. स्वताक उक्ते ना. हे सादे मनीस, ज्या खातीर तांकां हो अनुभव मेळटा. तोय शेतकार, सादो शेतकार, जिवितांतलो अनुभव ताणें. देव म्हळ्यार कितें तें सांगलें. म्हज्या जिविताचो धनी, म्हज्या सगल्यांचो फामिलीचो धनी. आवयक बरी केली, म्हाका वेळार घरा पावयलो. जेजू जल्मलो तेन्ना आमी जाणाव, राखण्यांक खबर पावली. राखण्यांक पयली मॅसेज सादें तें सोपुल्ले म्हणटा ते. सोपुल्ल्यांक तुवें उक्ते केले, गूड. राखण्यांक बोडवो दिश्टी पडलो. बोडव्यान सांगलें, बेल्या नोगरान एक बाळूक जल्मला. राखण्यांक, साद्यांक दिश्टी पडलो. हे रोग पातशायाक, सुबेड्यांक दिश्टी पडलो ना. ताका ती खबर मेळ्ळी ना, राजा जाला हो आनीक हेर कोण. जाणारांक, शाण्यांक तें सांगलें जाल्यार घडये हे रोग पातशायाक हार्ट एटॅक येवपाचो, आनी हो आनी कोण राजा जाला.
चाळवपाचो पिसो जावपाचो घडये तेच घडये ताका बुडवो दिसलो ना. जेजू विशीं भागवत पेद्रू म्हणटा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. कोणाक वळख मेळ्ळी? एका खारव्याक, साद्या सुपुल्ल्याक, नेणाराक. तशें तो नेणार शेतकाऱ्यान जबाब दिलो देवा विशीं. पेद्रू म्हणटा कित्याक हे ते नेणार सादे मनीस स्वताक उक्ते आसात. मातशे 2 घोटां शिकलेले, स्वत कशें लिपोवपाचें, स्वत कशें पत्तें करपाचें, आपले तकलेन चलपाचें तें बरें जाणात. आनी ह्याच खातीर आमकां सरभोंवती दिश्टी पडटा ती उचांबळाय. जेन्ना स्वत लिपलें, स्वत धांपूंक आनी कितें करूंक, आत्तें पत्तें करूंक वावुरलें म्हणटकूच समाजान दिश्टी पडटा ती उचांबळाय, अशांतताय. शांती ना, बिगडलेली शांती दिसता. आनी आमकां हाचें पयलें वाचप बरें सांगता. इट टॉक्स अबाउट द हार्मनी ऑन दी अर्थ when the kingdom of God is established. कितें ती हार्मनी आमी आयकलां. पाडकुलो शिवाचें पोर बराबर वेतात, मेंढकोलो मेंढरो एकठांय येतात, बोकुळ्ळो बिबट्या वागाचे कुशीक आनी येतात. हार्मनी. खंय आसा? रानान आसा. खंय आसूंक जाय आसली? आमचे मदें. आयज आमचे मदें हार्मनी म्हणटा ती आनी आमकां नाका. वी डोंट वॉन्ट टू को एक्झिस्ट पीसफुली वीथ पीपल अरावंड अस. बरे भाशेन शांतीकायेन जियोवपाचें आमकां ना आयज. आनी रानांतल्यो ह्यो मनजाती हे भाशेन जियेतात. ही ऑर्डर गांवांत आसूंक जाय आसली, आमचे मदें आसूंक जाय आसली. ती ऑर्डर मनजाती मदें दिश्टी पडटा. हें पयलें वाचप. हें आमी समजोचें न्हय ती एक फॅन्टसी, एक काणी म्हूण समजोचें न्हय. हे बेश्टे मनजातींची खबर ती न्हय. हें घडलेलें आमी पळयता. इट इज नॉट अ फॅन्टसी, इट इज नॉट अ फेरी टेल, इट इज नॉट एन युटोपिया. हें घडलेलें आमी पळयता. आयज आमच्या हातांनी कितले व्हिडियो आसात. मनजाती रानान कश्यो जियेतात ते आमी जाणाव. एकामेकाक पावतात. वाघ कोणाकूय खावूंक आयलो गोरवांक आनी कोण वती थी मदेंच येता. वाघाक दुस्पदा वो शिवांक धांवडावन घालता. वती रेड्याचो पाड्याचो जीव सांबाळटा. कितले असले व्हिडियो आमी पळयल्या. फाटींच एक व्हिडियो पळयतालो हांव. एक सुणो गोरवाचे फाटीर बसला. बुट्टी आयल्या, गोरवां आख्खें बुडलां. म्हाका तकली आसा आनी फाट मातशी दिसता. ताचे फाटीर सुण्यांक घेवन तो वयता. पाडो वो रेडो. आमी कितले व्हिडियो पयले आसतले. एक सुणे दुकरांच्या बेट्यांक दूद दिता. फाटीं असलो एक व्हिडियो पळयलो. वो सुण्याचे बेटे दुकराचे दूद पियेतात. असल्यो जायत्यो देखी आसा. आमी समजोचें न्हय ह्यो काणयो म्हणून फॅन्टसी. आनी आमचें जिवीत पत्तें जालां आयज. ही हार्मनी आमकां नाका. वी डोंट वॉन्ट टू लिव इन पीस. We have divided ourselves into many fragmented groups based on caste, religion, social status. हें आमकां नाका. Where is the harmony? आयज पयल्या वाचपांत आमी आयकलां ते भाशेन सगल्याक जाबाब आमी म्हटला. सर्वेश्वर येतलो तेन्ना प्रमाणीकपणान शांती वचतली. आयचो जाबाब आसा शांती. आमकां जाय ती आमी जियोंक सोदता. आमकां मेवल्या, आमच्या जिवितांत ती अनुभवल्या. बाबा आमटे बरें म्हणटालो. मंदिर मस्जिद गिरिजा घर ने बांट लिया भगवान को, धरती बांटी सागर बांटा, मत बांटो इंसान को. आयज आमी एकामेकाचे वांटे घातल्यात. हांव गिरेस्त, हांव गरीब, तो हे जातीचो, तो ते जातीचो. आमी तांचे बरोबर नांव. हें तो सांगता. मंदिर मस्जिद गिरिजा घर ने बांट लिया भगवान को, धरती बांटी सागर बांटा, मत बांटो इंसान को. बरी उतरां. आमचें सगळें जिवीत आमचें कितें आसचें पूण एकामेकाचे वांटे न्हय. हांव ह्या कास्ताचो, त्या कास्ताचो.
ग्रूप आमकां तें नाका कित्याक आमी शिकले हांव मातशें आमी वाग जावन जियोंक सोदता हांव मेंढरे शांत जावंक सुपुल्ले जावंक सोदिना हांव रानान कोणाची संख्या चड आसा आमी जाणा दुसऱ्या जनावरांची तोंड खातात पळय त्या जावं त्यो बोकड्यो जावं ती मेरवां डियर्स गोरवां तांचे व्हडले ईण आमी टिवीचेर व्हिडियोचेर पळयल्यार व्हडले ईण शेंबऱ्यांनी शेकड्यांनी दुसऱ्यो मोनजाती आसात आनी वाग कितले आसात कमी सामके कमी थोडे धा एक जाण आसतात आसलेच जाल्यार बारोबर वो 5-6 जाण शिंव वो कितें व्हडले 100 आनी आमी केन्नाच पळोवंक ना आनी आसचें ना पूण हेच वाग आनी शिंव तांकां खावन जी येता तांची संख्या कमी जावंक जाय आसली वागांची संख्या कमी जाल्या वो शिंवांची कित्याक ते दुसऱ्यांक खातात आनी एकामेकांत मदें झगडोन एकामेकां मदें घांसावून तांचे ते स्मरतात पोरां चड कोण काडटात वाग आनी शिंव 4-5 पेटे काडटात मेरवां एकूच पोर काडटात म्हणटो संख्या तांकां हे वाग खातात म्हणटो संख्या हांची सुबेज जावंक जाय आसली पूण तांची सामकी कमी जाल्या मेळत ना रेर आमी म्हणटा वागांक सांबाळचे शिंवांक एक शिंव खंयसर मेवता वो वाग गोंयांत जाल्यार शिंवूच ना हें तें ही हार्मोनी बिगडली एकामेकाची शांती इबाडूंक पावले एकामेकाक घांसावंक लागले म्हणटकूच आमचो सत्यानाश ह्याच खातीर आयज हेची वाचपाक आमकां बरो संदेश दिता सुरवातेकूच ह्या आदवेंताच्या काळांत आमचें जिवीत हाचेर एक लक्ष घालपाक हांव वाग जावन जे येता शांती इबाडपी दुस्पट करपी शांती आसा थंयसर आनीक उजो घालूंक भोंवपी वो हांव सुपुल्ल्या भाशेन आसा तें जालां जाल्यार म्हाका ही देवाची जाणवायेच्या आनी विवेकाच्या आत्मो बुद्धीचो आनी पोतमेचो आत्मो घेवन शाणेपणान आनी भिरांतेचो आत्मो घेवन हांव जियेतां म्हूण दाखयतलो तेन्नाच की ही हार्मनी सुमेळ आमचे मदें जो रानान आसा तो आमचे मदें दिश्टी पडटलो हें देवाचें राज इस्थापीत जालां म्हूण आमी दाखोवंक पावतले हांव तें कोणाक थावें जालां साद्या मनशांक एकलो पाद्री सांगतालो मिसांवांतलो तो म्हणटा आपूण पयलेच फावट त्या गांवांत गेल्लो आनी सकाळच्या वेळार एक घोव आनी बायल ओकेपणान आयली म्हणटा आनी डायरेक्ट इगोर्जेन गेली उक्ती आसली इगोर्ज हांव भायल्यांत आसलो आनी थोड्या वेळान ती भायर आयली म्हणटा हांव नवोस तांकां वळखी ती आयली आनी म्हूण फादर तूं मातसो भितर येशी आमकां आमचें खूब आयक आमकां आशिर्वाद दी तांचें आयकून म्हणटा आपूण गेलो आनी थंय वयतोच दादलो आसा तो म्हणटा थंय सायबीण मांयची मुर्ती म्हणटा आल्तारा कुशीक आसली थंयसर उबो रावलो आपणाक म्हणटा दुसरे वाटेन उबो राव म्हणलो फादर तूं हे वाटेन उबो राव बायलेक म्हणटा आपले मदें उबी केली आल्ताराचे आनी आपूण सायबीण मांयशीन रावलो दिमी घातली खंय ताणें आनी म्हणूंक लागलो फादर हांवें म्हजे बायलेचेर व्हडली खूब चूक केल्या राती हांव बरो सोरोप येवन खूब फोडमोड केली घरान बायलेक गाळयो फस्त्यो मारल्यो तिचेर हात उखल्लो आयज सायबीण माय तुजे मुखार फादरा मुखार म्हजे बायलेचें हांव बोक्षणे मागता दिमी घालून सांगूंक लागलो आनी भास दिता सायबीण मांयक सांगून सायबीण माय आयज हांव भास दिता फादर तुका भास दिता आयज सावन म्हजे बायलेक हें वायट हांव करचो ना हांव हो सोरो पिवचो ना ही म्हजी भासावणी म्हाका आशिर्वाद दी आपणाक म्हणटा ही उतरां आयकून ताची शॉक कसो सादें मनीस आपूण भायर आयलो थोड्या वेळान तेणी आपलें पत्तें मागणें केलें पत्ती बी आपणाची आयली थँक्यू म्हटलो म्हणटा कितें व्हडली देख घरांतलें जें वातावरण बिगडलेलें घोवान हांवें चूक केल्या व्हडली चूक केल्या ताचें म्हणूं येतालें एका दिसा हें जालां हांव सदां सोरो पियेना हांव सदां एक दीस म्हणल्यार कितें जाता बायल दी ना आमी जाल्यार तें करपाचें कित्याक आमकां जाय आयज डायवोर्स आमकां जाय जाल्यार डिविजनां आमकां जाय सेपरेशन हे ते साद्या मनशांक ताचो अर्थ कळ्ळा काजार कितें आनी एकठांय रावप कितें पळय तें हे मिसांवांतले लोक सादे आदिवासी लोक आमकां दुसऱ्यो वस्तू जाय तुवें हें म्हटलें तें म्हटलें
ट्रेन आसा एक गोंयांतान दिल्ली वयता राजधानी एक्सप्रेस म्हूण फास्ट ट्रेन ती 24 वरांनी दिल्लीक पावता. थोडी स्टॉपां वाटेक कोत्ता, चड करिना ती 10 कितें स्टेशनां 7-8 कितें स्टेशनां मदें आनी चड रावना, त्या खातीर फास्ट एक्सप्रेस राजधानी एक्सप्रेस. कोण एकलो दादलो म्हणटालो, फादर ही राजधानी एक्सप्रेस दिल्ली वयता, चड स्टॉपांक खंय तरी रावता. एक्सप्रेस ती 7-8 कडेन वता, 10 कडेन ती रावता, स्टॉपांक व्हरता. पूण म्हजी बायल एकदां उलोवंक लागली, किरकीर करूंक लागली जाल्यार थांबो नासतना को दीसभर दुसरोय दीसभर चालूच आसता. केरे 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 ताचो किरकीर नॉन स्टॉप. राजधानी एक्सप्रेस स्टॉप जाता खंय तरी, पूण बायल स्टॉप जायना. तेंच जोरयता, तुवें अशें म्हटलें, हें जालें तें जालें. राजधानी एक्सप्रेस कोत्यान फाटीं घालता. हे आयज आमचे भगणार, कित्याक येते आमी जाणार जावंक सोदता, शाणे कशें जिवंक सोदता, दुसरी खंयची नॉलेज, देवाची नॉलेज आमकां नाका, देवाचो विवेकाचो आत्मो आमकां नाका, आनी कोणाच्यो पाड्यो बुदी आमकां जाय, बऱ्यो बुदी नाका, देवाचो आत्मो आमकां नाका, आनी कोणाच्या आत्म्यान चलता. आनीक एकलो पाद्री बरी खबर सांगतालो, अनुभव. तो म्हणटा, आपूण एका गांवांत गेल्लो, दुसरे स्टेटीन गेल्लो, सकाळीं फुडें बासीन गेल्लो, बास पावली आनी वेगीं पावली बास, आनी बास शेडीन आपूण बसलोलो म्हणटा. एकूय बास लोकल बासीक रावतालो, बास सुटोवंक आजून चालू जावंक नासल्यो, हॉटेलांय उक्तीं जावंक ना. एकूच मुखार एक हॉटेल आसलें, तें उक्तें जाल्लें, पयलें जायलें उगडलेलें, आनी ते आपलें कितें बासताले. आनी थंयसर एक भिकारी आयलो म्हणटा, सकाळीं फुडें बुकेल्लो, आनी त्या हॉटेलाची आत करूंक लागलो. आनी त्या हॉटेलवाल्यान तो कितें भाकऱ्यो भाजतालो, एक भाकरी हाडून ताच्या हातान ताका दिली म्हणटा पयलींच. आनी ती भाकरी घेवन म्हणटा, हो भिकारी ते बास शेडीन आपूण थंय आसलो थंयसर तो आयलो म्हणटा, पोतयेन घातली आपली, आनी थंय येवन बसलो. आनी ती पोती उगडून तो खावूंक वयतालो म्हणटा. मोडून इल्लो कुडको असो तोंडाशीन घालतना म्हणटा सकलोच तकली घालून आसलो. ताच्या मुखार आनी कोणे एकल्यान असो हात केलो म्हणटा. आनी ताणें मागीर वयर पळयलें, कोण तो हात कोत्ता तो. ताका दिश्टी पडलो तो मनीस पिसो. ताजेशी हात उबो केल्लो, फुडें गेल्लो तो जावन आसा पिसो. आनी ताका पयलो आनी ताका चुरचुरे दिसले म्हणटा. आख्खीच भाकर काडून म्हणटा ती त्या भिकाऱ्याक दिली, त्या पिशाक दिली त्या भिकाऱ्यान. आनी ताणें ती भाकर घेतली म्हणटा, ती रोटी घेतली, आनी त्या भिकाऱ्याक कोत्तो तो पिसो पळोवंक लागलो म्हणटा. ती रोटी पिंजली म्हणटा, 2 कुडके गेले, वत गेले, आनी एक आपणा हातीन धरलें म्हणटा, आनी दुसरें वत काडून पोत्तें त्या भिकाऱ्याक दिलें म्हणटा. अशी अशी तकली हालोवन आख्खी दिल्ली ताणें वद्दां करून अशी अशी तकली हालयली आनी ताका दिली म्हणटा. आनी भिकाऱ्यान ती घेतली, ताणें वत खाल्लें पिशान आनी भिकाऱ्यान दुसरें वत खाल्लें म्हणटा. हो पाद्री म्हणटा, हांवें म्हज्या जिवितान जायते सेरमांव सांगले, व्हडले व्हडले जायते सेरमांव बरे बरे आयकले, जायतीं उलोवपां टॉक्स हांवें दिलीं, पूण ह्या भिकाऱ्यान आनी त्या पिशान जो सेरमांव सांगलो तो जिवितान तसलो हांवें केन्नाच आयकूंक ना. व्हडल्यांतलो व्हडलो आनी जिवो सेरमांव हांवें त्या दिसा पळयलो, आनी तो सेरमांव म्हाका एका भिकाऱ्यान आनी एका पिशा मनशान सांगलो. हेंच तें बापा, हांव तुका दिनवासतां स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू तुवें जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्ल्यांक उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव वाकाणटां. ह्या पिशांक फुड्यांक हे हार्मोनी कितें ती सजमल्या, आमकां जर समजोंक ना जाल्यार वत विवेकाचो भिरांतेचो आत्मो आमकांय दी म्हूण मागुया. आनी जोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली, असलें वातावरण आमचे मदें हाडूंक भाग्यवंतान दोनींक फुडें घालून वागुया. बेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C30 पेज नंबर 41.
Lupin pangharbaginan Aku sumsar tu saiba Amchi kalzal tu kazat Kushin vopun litau tu ka Amchi kalzal batau Tu chal moka kau litau Amchi kalzal batau Tu chal moka kau litau म्हज्या भावभणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोरपतविदार देवा बापाक मानता तो स्नेह जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र बेच्या आदवाक सर्विस्पोर मानून घेवं दयाळ बापा खालत्या काळजांनी मागणी आनी देणी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच पावो न्हय जाल्यार हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सगळ्या गरजांनी काकुतीन तूं आमकां आदार दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमची सोबी असो आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्विस परता येवपाता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया उयोशी आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्ववेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तांय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावट आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें पुर्विळें तुजें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धीर धरून आशेता आमी आतां आशेता तें तुवें बासायलेलें तेणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटली देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व तळपरां सांगाती तुजें महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता Povit, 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 tolbaran solvis portu, surgani samsar polja, tuja vojbova. Un sorgido casoi soi, un sorgido casoi soi, solis fora cena vi etata casoi. Un sorgido casoi soi, un sorgido casoi soi. बाबा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सुजोगवेचे आदी ताणें मुडो घेतलो गादीन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोच तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे बसप आनीक समेस्त मनशां बसप तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावळताचो गोट परगटुया Gesù melo, Gesù ci pozzala, Gesù no
Gesù melo, Gesù jivotsala, Gesù lo pianeta lo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी को जिविताचो उंडो आनी की सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रेतमेचेर विस्तार लोलय तुजे पवित्र जोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप तेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो परवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखां मळपळ्योंक फावो कर आमा सोमेस्तांची मिसाची भेट पळयतल्यांची मिसाची भेट भेटयतल्यांची तांची पेटिशनां उबारल्यान तांची दया कर म्हण मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवत धर्मदूतांक आनीक सर्व काळी तुका मान उगल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावर त्याच जेजो वरवीं त्याच जेजो सांगाता त्याच जेजो ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासदा बापा तुका दिन वाचना जाणारांक शाण्यांक तुजे गूठ लिपोवन दवरले आनी सोंपोल्ल्यांक ल्हानांक टू द हंबल टू द पुअर children marginalized uneducated you have revealed your kingdom to these people उगडापो केलोय आमी तुज्या पवित्र आत्म्यांक उक्ती रावून हीच ल्हानविकाय आमी घेवन आमच्या भोंवती तुज्या पुतान हाडलेली शांती प्रमाणीकपण विस्तारूंक पावूं तुजें राज जोडूंक पावूं ह्या मागण्यांतल्या जेजून शिकयलें मागणें बापाक उबारुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळणीन बुडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेश्वरासूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोथवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनीक राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आसो एकामेकाक शांती देवाची श्री संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाची श्री संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाची श्री संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी आमचे मदें शांती समाधानाचें राज विस्तारूंक आयिल्लो देवाचो पुतवो ताचें राज भोगूंक आनी ताचें राज जियोवंक आमचे मदें जियोवंक पयलीं सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळान तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हें म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमीन म्हज्या जिवनाक येयात पावय
고시 보상 모자 꾸리 블록다 고시 다도 사야 모자 지우나 깨야 바보인 고시 보상 모자 꾸리 블록다 고시 다도 사야 지수 지휘 뜨지 sao đi chỉ vì tam chi chỉ dư chỉ vì tư chi sao đi chỉ vì tam chi chỉ dư chỉ vì tư chi sao đi chỉ vì tam chi chỉ dư chỉ vì tư chi sao đi chỉ vì tam chi. आपल्या येण्याक ओत्रेकून रावतल्यांक प्रमाणीक मुन्सुबीदार प्रमाणीकपणाचो मुकूट दितलो. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या वत्मीक पोसणांक तुवें दिलां त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचें जाणवायेन मोल करूं आनी सर्गीच्या देण्यांक लोप दिवंक आमकां शिकय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्वपदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. खालती गायेचें जिवीत जियो तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सात हातून सातातून भोगता मदें भक्तामध्ये भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाळा आणि मोवाळा त्या उलोवपांच्या उलोवपांच्या मोग आपासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलो त्या तुज्या त्या तुझ्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासो शेगुणापासो आनी सावरो नासलेल्या सावरो नासलेल्या मोग आपासो मोगापासो सोपेल्या सोवे सोपेल्या सोवे तुवें दाखयलोय तुवें दाखयलोय फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणें तें देणें व्हड व्हड आनी विचित्र विचित्र मिलाग्री करचें करचें ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी भोगताक कोणूच भोगताक दिलें ना दिलें ना तुज्या उतराकूच त्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री घडोत आनी तूं स्वताच तूं सदांच आयतो आसलोय आसलोय उचारूं उचारूं तें उतर तें उतर गरजेवंताचें गरजेवंताचें मागणें आयकूंक मागणें आयकूंक उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासांची मागणी मागणी तुजें सोवें तुजें सोवें केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळप परत्यो मेळप दुकान दुकान चडपडटल्या सोवे चडपडटल्या सोवे तुजें काळीज तुजी काळीज चुरचुरताली चुरचुरताली दुखवलोल्यां दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यान मेलेल्यांक पुऱ्यान तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले. ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेजो कोरिनेजो तसली वस्त तसली वस्त नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक पेल्याचें तूक पेल्याचें आनी दूख कोनिश्टाय पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार आदार दिल्या बगोर दिल्या बगोर तुज्यान तुज्यान रावनेजो रावनेजो आसली आसलें. ती रावोन ती रावोन ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें तुजे मागणे देवाताय देवाताय भोवूस भोवूस फळादीक म्हूण फळादीक म्हूण जाणा जावन जाणा जावन हांव दिमेर पडलां दिमेर पडलां. तुजे इमाची मुखार इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान विस्वासान म्हज्या काळजाच्या काळजाच्या तुका तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता. कोर म्हूण कोर म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया.
हांव मागता ती वोस म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यंत गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर म्हजो विश्वास उणो जावचो ना कित्याक ओडतलो नाही तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान वोडांतल्यो वोड मिलाग्री करतालोय हे भोवमवाळा आनी मोगाळा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें तर त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या खानान जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूं तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूं उलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें आमेन आमचे बापा सुर्गीचे हातवेना पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो जी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताल्लेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नमान बरें करपेन बोलोले सर्वेश्वर सा उस्त्र्यामध्ये तूं सुद्दां येंचो पूज जेसू भाग्यन बरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदांच सदांकाल आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसूं दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान निसांत तातूंचे विनवणें चोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन Santo sopra cia pulvaiso Bog tuang so Santa Toli Santo sopra cia pulvaiso Bog tuang so Santa